हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमेन. आमेन हालेलुया. हालेलुया म्हटलं हालेलुया. हालेलुया अर्गा तुका बापा, अर्गा तुका अर्गा बाबा, तुका जेजू, अर्गा तुका अर्गा जेजू, तुका पवित्र आत्म्या, अर्गा तुका पवित्र सुम्या आत्म्या, जेजू. सुम्या आम्ही जेजू, तुका अर्गा दिता, आम्ही तुका अर्गा आम्ही दिता, तुका स्तुती करता, आम्ही तुका स्तुती आम्ही तुका करता, वाखणता, आम्ही तुका आम्ही तुका वाखणता, होगळसिता. आम्ही तुका होगळसिता. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. सुम्या जेजू, सुम्या तुझ्या जेजू, पवित्र आत्म्यानं तुझ्या पवित्र आज आत्म्यानं समका बोर, आज आमका आज बोर, समका बोर. आज आमका बोर. सुम्या जेजू, सुम्या तुझ्या जेजू, दैवी सक्त्यानं तुझ्या दैवी आज समका सक्त्यानं बोर, आज आमका बोर. तुझ्या देण्यानं तुझ्या देण्यानं आज समका बोर. आज आमका बोर. हालेलुया हालेलुया. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, आमच्या कुटुंबाक आमच्या कुटुंबाक तुझ्या पवित्र आत्म्यान बोर. तुझ्या पवित्र हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, तुझ्या रक्तानं तुझ्या रक्तानं आमका नितळ कर. नितळ कर. हालेलुया हालेलुया. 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 सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, आमची सगळी पुरासण, आमची सगळी आमची पुरासण, अस्कत काय, आमची अस्कत आमची काय, इराराय, आमची इराराय, आमची बेसराय, आमची बेसराय, आमचे उण्यापण आमचे उण्यापण, आमका सण नसू दे. आमका सण नसू दे. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 दोन्ही हात आमचे आरांभाक उक्त्या दवरया, दोळे आमचे दंप्या. या धनपराच्या वेळा दैविक काकूदारा जेजू लागी काकूत माग्या सगळे आमचे दोळे दंप्या. सांगात म्हणून म्हणया, ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सोडवंदरा जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणा हांगा आयिल्ल्या जण एकल्या भावण्या समर्पित कर मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट हांगा आयिल्ल्या सगळ्या पिढेसा समर्पित कर मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट हांगा आयिल्ल्या सगळ्या गरजेवंता समर्पित कर मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट हांगा आयिल्ल्या सगळ्या भावार्थान दंडळल्या भाव भयण्या समर्पित कर मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट हर एक समस्येक वळख जाल्ल्यांक समर्पित कर मागता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट ऋणाक सांपडल्यांक तुझ्या मगर उबारता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट भुरगीं आज मोती नसका जाला सम्या तांचे दाय दकय. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट विसाक ट्राय करता हर एकल्या भाव भयण्यांक तुझ्या मगर उबारता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कोर्टाच्या केसीन सांपडल्या हर एकल्या भाव भयण्या उबारता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट सण एकल्या गरजेवंताची गरजो तुझ्या मगर उबारता. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कासारा बरी सैरीक मेळोवन म्हणून या वेळार आम्ही मागता. म्हणया, हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट सगळे कुटुंब दैवी सक्तीन भरती म्हणून या वेळार आम्ही तुका उलोवमान म्हणटा. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट सगळ्या उण्यापणातून अस्कत कायतून कष्टातून अनवरातून आमकां सुटका आणि सोडवण प्राप्त जावं दी म्हणून तुझ्याले परतून मागता. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. दैविक सकत आमच्या वळणुचे तर मागया. त्या जेजूक आम्ही स्तुती करया. प्रत्येक हालेलुया म्हणून स्तुती करता असताना ताची सकत आम्ही अनुभव करया. आमच्या मगाशनो या दनपराच्या वेळा आमच्या सगळं हार बार कष्ट दुःख इरार बेजारे सगळे उण्यापण घेऊन आम्ही आयल्या. ते जेजूक आमची जिवी समर्पित करया. दोन्ही हात नीट वयर उबारया. तोंड उगड वडा तळा म्हणया आम्ही हालेलुया म्हणून.
दुसऱ्या दिसाच्या रेतेर तुझ्या उतरांचेर पात घेवन आज आमी आराम करता आसतना हर एक कुटुंबा आशीर्वादांनी भरोव दी हर एकल्याच्या उण्या पावन अस्कात गा इरारे पयसरोव दी परतून दैवी सगळ्या जाणकल्याच्या वळणूक दी वळा सर्गीच्या सगळ्या जाणकल्या भर सुम्या जेजू तुझी दैविक काकूत जाणकले अनुभव करून द्यायचे दिसता तुझी दैविक काकूत जाणकले अनुभव करून दी सुम्या जेजू तुझ्या पवित्र नावाचेर विश्वास दवर आज मागता तुम्ही म्हळाय मागा तुम्ही घेतल्या त्या विश्वासाचेर आज मागता जुवा प्रमाणे शिकवारता हा विश्वास सौदा वळी सौदा म्हणटागे प्रत्येक म्हज्या नावान जे कितें ते मागशात ते तुमकां मेळटले त्या तुझ्या पवित्र नावाचेर विश्वास दवर हांगा आयिल्ल्या हर एकल्या भाव भयणाचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या घरदाराचेर तांच्या समस्येक आज मागता जेजू तुझ्या रगतान तुझ्या रगत तुझ्या रगत तुझ्या रगत तांच्या जाग्याचेर तांच्या घराचेर तांच्या भुंय भाटाचेर तांच्या वेव्हाराचेर तांच्या हातागेल्या कामाचेर तांच्या भुरग्या बळांचेर वळणूक दिया बळा जेजू हालेलुया दोन्ही हात आमच्या वयर मारया नाझरेथ जेजू ख्रिस्ताच्या नावान भाग्यवान उर्साच्या सत्तेन हर एक वाईटांत काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेंत आज सुटका आनी सडवण प्राप्त जावं दी सम्या जेजू प्रत्येक जणां या पवित्र कुर्सांत होमकोळ्ळे मात्र न्ही हर एक वळात मळायकी बापा तांकां बक्षी आज बक्षूची सगत तुझ्या भुरग्यांक प्राप्त जावं दिया वळा तुझे काकू जाणकल्याचे वळणूक दिया वळा हालेलुया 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 वडतळा स्तुती करे म्हणया हालेलुया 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 सम्या जेजू सुवा पडवे शुभवार्ता अविस्वा 3 वळी 16 म्हणटागे आज देवाने संवसाराक आपल्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताक धाडलो हर एकला मनशाकुळा वाचवी सुटका सडवण प्राप्त जावच्या खातीर देवान ह्या संवसाराचो मोग केलो गे आपल्या एकला पुत्र जेजू ख्रिस्ताक ह्या संवसारात धाडलो सम्या जेजू हर एकला सुटका सडवण मेळच्या खातीर हर एकला वाचवी लाभच्या खातीर सम्या त्यो दैवी सत्तेन दैवी पदवेन दैवी कृपेन आज आपण जाणकल्या पोर हालेलुया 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 वडला हालेलुया वडला हालेलुया हालेलुया आणि वडला हालेलुया कितल्या जाण आमच्या मागण्या येतात हात वयर बरोबर कितली जाण दनपाराचे सांजेचे खंयचे म्हण एक मागण्या येतात प्रेज द लॉर्ड जरा ताळयो पेटोवन देवाक अर्घ दिया हालेलुया हालेलुया वडला हालेलुया तिला तोंड उगता म्हणून हालेलुया कित्याक जेन्ना आमी देवाची स्तुती करता तेन्ना दैवीक सकत आमच्या जिवितां वाडून येता हालेलुया वडल्या हालेलुया हालेलुया
अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका होगळाप तुका सुम्या जेजू होदवी तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 सुम्या जेजू तुझ्या रक्तानं म्हाका नितळ कर सुम्या जेजू तुझ्या रक्तानं म्हाका नितळ कर हालेलुया हालेलुया सुम्या जेजू तुझ्या दैवी शक्तीनं म्हाका बोर हालेलुया हालेलुया देवाचे उतार म्हणटा गे Psalm 119 verse 169 हांव देवाच्या उतराची स्तुती करतलो आणि हांव देवाच्या उतराची स्तुती करतलो हालेलुया हालेलुया आम्ही तोंड उक्त्यान कोणाची स्तुती करता हा वडल्यान म्हणा कोणाची काल Psalm chapter 59 verse 9 आम्ही एक उतार म्हणले Psalm 59 verse 9 म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तू देवा म्हजे कोटे कित्याक ऐका ना म्हज्या फाटला म्हणा वडला म्हणा कित्याक म्हणा म्हाका समजना वडला म्हणा आ म्हजे गटाये वर्ड ऑफ गॉड उच्चारला तितली सगत आमच्या जिवितां वाडोवन येता म्हज्या मोगाचे न्हू पर गांवठाण कोल्हापूर म्हणल्यार सुवातेर आमी रितीर देवन घेतली गेल्ल्या आनी ह्या भुरग्यांक हॅम्ब्रीन म्हणल्यार तोंड उलयतना तोतले जाताले म्हळ्यार उतरां क्लियर येनातली आनी जायते वोगात केले जायते डॉक्टराडे ती गेली आनी लास्ट आवयन पुताक म्हणलें की पुता आमी एक काम करया हर एक दीस मागणी आयकतात न्हय की आमी बायबल घेवन वाचूंक सुरू करया आनी आवयन आनी पुतान बायबल घेवन वडा तळ्यात उच्चारूंक सुरू केलें आनी पुताचें तोंड तोतलें जातालें आनी पुताक जायनातले उच्चारा सारके करूंक आवय म्हणाली परतून परतून आवय म्हणाली ना पुता देवाचे तो स्पश्ट वास कित्याक हे तोंड देव तुझे सारके करता हालेलुया पडला हालेलुया केदळा आमी स्तुती करता आसतना आमचे तोंड उक्ते करून स्तुती करूंक जाय मिसाच्या बलिदान दिपळा आमी इल्लेशे तोंड उक्ते करता हालेलुया हालेलुया कित्याक पावरफुल हिलिंग सेक्शन म्हज्या मोगाचे न्हू एवकरिस्ट आज मिसाच्या बलिदानाचे सगत आमी अनुभव करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आमचे ध्यान आनी खंय आसता हालेलुया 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 हर एक मिसाची बलिदाना हर एक उच्चारा आमच्या तोंडांतल्यान उच्चारता जाल्यार वरती सगत त्या स्वत वळून येता हालेलुया वडला हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू 15 दीस ह्या आवयन आनी पुतान वाचलो बायबल ह्या 15 दिसांनी हे आवय पयर गांवठाण कोल्हापूर येवन म्हणा लागले की ब्रदर हो म्हजो पूत हाचे उलोवणे सारके नातले आनी उलयतना तोंडांत इवन अटकातले आनी खंय कामां मेळनातली आमी ओन्ली देवाचे उतार वाचून त्याच्या तोंडांतले बनपास थावन ताका सुटका आनी सडवण लाभली हालेलुया एक ताळयो पिटान म्हणजे जोर दिवे की जोरान जोरान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वडला म्हण हालेलुया वडला हालेलुया तुम्ही जितले म्हटलं बोंब मारतात काय तुमकां जायना प्रेज द लॉर्ड ऐका ना हार्ट अटॅक आयिल्ले म्हाका हालेलुया स्टंट बसयलो म्हाका हालेलुया हालेलुया तुमकां सारकें सगळ्ट बोंब मारूंक जाय हालेलुया देवाचे उतार कितल्या व्हड सकते उच्चारतात तितली दैवी सगळं तुम्ही अनुभव करून घेता देवाचे उतार कितल्या व्हडल्या सकते तुम्ही उलो मारतात तितली कृपा तुम्ही अनुभव करून येतात घरांत असली सगळी देवसराची काळोखाची जाफरो भुंयता समस्या आसा तुझ्या कुटुंबात समस्या आसा झगडी झूज हिराराय बेसराय जेन्ना देवाचे उतार उच्चारतात न्हय की म्हजे गटाय तुजे न्हय म्हजे गटाय तुजेर हांव दिश्ट लायता देवसराक रावूंक जायना देवाच्या उतरा मुखार देवाच्या सत्या मुखार देवसराक अधिकार ना हालेलुया वटला हालेलुया वटला हालेलुया म्हज्या म्हाका चनो काल हांवें वर्ड सांगले हांव आनी म्हजें कुटुंब येवक्रिस्तांतले जेजूक आराधन करता हालेलुया म्हज्या म्हाका कुटुंबान दिली टेस्टमनी 1.5 वर्सां पयले हे कुटुंब लाखांनी रिणां सांपड नासता लाखांनी रिणां आनी पूत बेबदो गो बेबदो आनी पूत ड्रेगेडीक म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीन एकल्यान हर एक दीस 3 वरां सक्रामेंताच्या आराधनांत तिणें भाग घेवचें दिमेर पडोवन तिणें एकच म्हणलें की
येवकरिस्तांतले जेजू हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. हालेलुया. Acts of Apostles chapter 16 verse 13. धर्मदूताच्या कृत्यान 22:16 ओळी 30 आणि 1 उतार म्हणटकीर जर तू एकलो आयच्या आराधना ते जेजू उलो मारताय एंटायर तुझे फॅमिली सेव जातली. हालेलुया. म्हटलं हालेलुया. हालेलुया. आज एकली तू जेजू उलो मार, एकली खऱ्या काळजान सत मानून त्या सुम्याक उलो मार, तुझी भुरगीं तुझे कुटुंब एंटायर फॅमिली सेव जातली. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या ह्या भयणीन बँड्रा येवन सांगले टेस्टमनी ब्रदर हांवें मागणें घडयला ते मागणें जावसा इतलेच येवकरिस्तांतले जेजू हांव आनी म्हजें कुटुंब तुका आराधन करता. 1.5 वर्सां भितर म्हजो घोव पारगांवांत गेलो, ताणें सोरो सोडलो. म्हजो पूत पारगांवांत गेलो, ताणें सोरो सोडलो. अनेक पूत नीट वाटेक आयलो. सगळे कुटुंब आमचे बाच्या विजवण घेतले. ताळयो पेटून जेजू कारगा दिल्या. कित्याक एकच एक देवाचे उतार फोट जायना. आमी जायते बडी चिंता ती बायबल वाचल्यार आमच्या समस्या परिहार जाता की आमकां कोणें म्हणी सांगिचे आमच्या कुटुंबान माट केला म्हणून, आमकां कोणें म्हणी सांगिचे आमकां सर्पदोश आसा म्हणून, तेन्ना आमी लिकुशाल पावता. हालेलुया. हालेलुया. व्हडल्या हालेलुया. तुज्या मोगाचेर हे एक उतार घेया. खंयची सकत तुमच्या जिवितान काम करूंक जायना. सगळे आमी उबा रावया. सगळे उबा रावया. पट्ट बेगी म्हजी उतरां क्लियरली आयकता ते पाटी मनशार आयकतात गे. आयकतात गे. प्रायज द लॉर्ड. दोनी हात नीट वयर उबारी हांगे. हांव काल आराधना पळयता कोणाची तोंडां तुकती जायना. हालेलुया. आनी व्हडल्या हालेलुया. आनी व्हडल्या हालेलुया. आनी व्हडल्या हालेलुया. हालेलुया. आनी व्हडल्या हालेलुया. 3 पटी वडता म्हणया. वडता म्हणया. 1 2 3 म्हणा. अनेक पोटी. अनेक पोटी. प्रायज द लॉर्ड. नेट्ट दोनी हात वयर बारया म्हज्या मोगाचेर. आतां म्हज्या फाटल्यान म्हणा. नेट्ट दोनी हात वयर बारया म्हज्या फाटल्यान म्हणा. Psalm 59 वर्स 9 वडात म्हणूंक जाय. म्हजे घटाये म्हजे घटाये आनी वडा म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. वडात म्हजे घटाये म्हजे घटाये म्हजे घटाये म्हजे घटाये म्हजे घटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. हालेलुया. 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 वडतळ हालेलुया. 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 वडतळ स्तुती करया. वडतळ तोंड उगड वडतळ स्तुती करया आमी. दैवी सक्तसो पवित्र आत्मा आमच्या देवाने उद्या वळा. दैवी सगत आमच्या वळण उद्या वळा. दैवी पवित्र आत्मा आमच्या जिवितात जाणक जिवित वळण उद्या वळा. ये पवित्र आत्म्या देवाने. ये पवित्र आत्म्या देवाने निराश जाल्ल्याची काळजा मना उजवाडाय. निराश जाल्ल्याची काळजा मना उजवाडाय. सर्गीच्या आत्म्या देवाने. सर्गीच्या आत्म्या देवाने. हालेलुया. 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 दोन्ही हात आमच्या उक्त्या दोरी आमच्या मुखाच्या दोळे आमच्या दापया. पवित्र आत्म्याची सकत आम्हा सर्वांच्या आमच्या वळण चित्र माग्या वळा. दैवी सक्तेच्या पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने म्हणून सगळे सांगत म्हणून या वळा माग्या वळा. ನಿಮ್ಮ ಬರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಭದ್ರಮಣೆ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ही रीती आज आम्ही आराम करत असताना सगळ्या कुटुंबातल्या भुरग्यांक समर्पित करून माग्या वळा. जेजूच्या भाग्यावर गुरुसाच्या अमोलिक रगत जाणेकला कुटुंबाच्या वळण द्या वळा. ते
संसाराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या सत्तेतून सुटका आणि सडवा प्राप्त जाऊन द्या वेळा ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ನಿಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿ ಎದುರಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ दोन्ही हात नीट वैर म्हणूया पावन आत्मा रे येसुम्या तुझ्या दैवी सगळ्या सणकलांचे वळून द्यायचे दिसता येसुम्या तुझ्या दैवी पदवेर वर्षुम्या जेसू हांगा आयिल्ल्या सणकल्यांक तुझ्या काल्वरचे रगत वळून दे जेजू क्रिस्ताच्या नावान जेजू क्रिस्ताच्या नावान भाग्यवान कुर्साच्या पदवेन हर एक बंधन सुटका प्राप्त जाऊन द्या वेळा ये पवित्रात्म्या देवने ये पवित्रात्म्या देवने ये पवित्रात्म्या देवने ये पवित्रात्म्या देवने पवित्रात्म्या देवने पवित्रात्म्या देवने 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 वेळा ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಮಣಿಯ ಸೊಣೆಕ್ಲೆ ಒಡತಳ ಸ್ತುತಿಕನ್ ಮಣಿಯ Hallelujah, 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 hallelujah. सर्गेच्या पवित्र आत्म्या आम्हा सर्वांचे देवने बसैल्या आत्म्या सम्या तुझ्या आत्म्यान आमकां जाणेकल्या बोर सम्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान बोर सम्या तुझ्या दैविक आत्म्यान बोर सम्या तुझ्या ध्यानान बोर सम्या तुझ्या ध्यानान बोर सम्या तुझ्या ध्यानान बोर ये जेसू ये जेसू ये जेसू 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 देवसरा काळोखाच्या अंधकाराच्या वाईट सत्ते त्याचे पदविना वळा पदविना या जाग्यार या हॉलात या सुवातेर पदविना वळा जेजूचे अमोलिक रगत सणकलाचे वळण होते हांगास हरिय कुटुंबाच्या जाग्यार कुटुंबाचेर आज पदविना वळा जेजू तुझ्या दैवी सत्तेन तुझ्या दैवी सत्तेन तुझ्या दैवी सत्तेन तुझ्या दैवी सत्तेन सणकला भरसम्या हालेलुया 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 येसुम्या तुझी कृपा तुझ्या भुरग्यांचेर देवय तू काकुळदार सुम्या तू दयाळ सुम्या आमच्या दोळांतले हर एक दुखा तुका कळीत आसा आमचे कष्ट तुका कळीत आसा आमच्या समस्या तुका कळीत आसा आमची इरारे फसरे तुका कळीत आसा आज संघाच्या तरणाट्याची काळ सांभाळून तुझ्या मात्र उस वाढवेत हालेलुया हालेलुया दोळे आमचे दांबया जाणेकलेस दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया आनी म्हणया हालेलुया काळजातोर म्हणया आमी जेजूचे सगळं तुका आपवडते आसा जेजूचे सगळं तुका आपवडते आसा जेजूची पदवी तुका आपवडते आसा वळा देवसरा तुझ्या जिवित अधिकार ना खंयच्या सत्य तुझ्या जिवित अधिकार ना हालेलुया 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 दोन्ही हात तुमचे नीट वयर बारा हे सगळं तुमका प्राप्त जाऊं द्या वेळा नीट वयर बारा दोन्ही हात तुम्ही वडातळान स्तुती करा हालेलुया हालेलुया वडातळान तुम्ही वडातळान स्तुती करा आणि वडातळान आणि वडातळान आणि वडातळान तांता इतल्या वडातळान स्तुती करूया आम्ही सुम्याची येशू येशू येशू
येशू येशू वडात स्तुती कर म्हणा. सगळ्या तुझ्या सक्तेन, सगळ्या तुझ्या बोलान, तुझ्या कुडीचे विस्मय त्या सुमेची स्तुती कर या वेळा. सुमेची दैवी सगळं तुम्ही अनुभव करते असं त्या वेळा. ताची पदवी तुम्हीच अनुभव करता असं त्या वेळा. तो तुमका आपटा, तो तुका गुण करता, तो तुका समाधान दिता असा वेळा. Thank you for watching. Now please share this video to your close friend, subscribe to our channel and get every update instantly.